गोंयची विधानसभा जी आसा तेची सुरवात जाल्या आणि कालूच त्या विधानसभेच्या निमतान आमचे राज्यपाल श्री पी श्रीधरन पिल्लय यांचे उलोवप जालें आणि त्या उलोवपा भितर ताणें एकूण सरकाराच्या कामगिरीचो जो आढावो घेतलो हो एक इम्प्रेसिव्ह अशा पद्धतीचे सरकाराचें काम जें आसा गोंयच्या विकासाच्या नदरेंतल्यान म्हणात सामान्य मनशाच्या विकासाच्या नदरेंतल्यान म्हणात एकूण जें काम चालू आसा तेच्या संबंदांतलो ताणें नियाळ घेतलो. सगळ्यांक खबर आसतलें की 37वी नॅशनल गेम्स ज्यो आसा त्यो पयर जाल्यो त्या नॅशनल गेम्स बऱ्या पद्धतीन ह्या सरकारान ऑर्गनायज केल्ल्यो. त्याच बरोबर G20 मिटींग्स ज्यो आसात ह्या आमच्या गोंयाक एक व्हडलो मान हो G20 मिटींग्साचो आणि तो मान आमकां गोंयाक मेळ्ळो आनी त्यो बऱ्या पद्धतीन गोंयच्या सरकारान घडोवन हाडल्यो. हेच्या संदर्भांतूय राज्यपाल जो आसा तो उलयल्लो आसा. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जे आसा तें गोंयांत जालें. हे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल पोरू परस सुद्दां मोठ्या व्हडल्या दबाज्यान ह्या फावटी जालें आनी खूब देशभरांतल्यान आनी जगभरांतले सुद्दां पार्टिसिपंट्स ह्या पर्पल फेस्टिवला भितर ह्या सरकारान आयोजन केल्लें आशिल्ल्यान तातूंत वांटेकार जाले हो एक आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गजाल आसा. आयज आमी पळयतात की गोंयचो जो ग्रॉस स्टेट डॉमेस्टीक प्रोडक्ट आसा तो सादारणपणान 30% जो प्रपोज केल्लो तो आतां 33% पर्यंत पावल्लो आसा. हेच्या संबंदांतलो उल्लेख राज्यपालान आपल्या भाशणा भितर केल्लो आसा आणि एका अर्थान गोंयच्या इकॉनॉमीची स्टेबिलिटी आणि गोंयच्या इकॉनॉमी जी आसा ही कशा पद्धतीन मुखार सरता आनी गोंय वता हेच्या संबंदांतलो उल्लेख जो आसा तो राज्यपालान आपल्या भाशणांत केल्लो आसा. चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप येवजण जी आसा ही गोंयच्या सादारणपणान 5 ते 7,000 भुरग्यां पर्यंत ह्या आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या योजनेंतल्यान आनी प्रयत्नांतल्यान जे आमचे गोंयचे भुरगे आसात तेंचे खातीर चीफ मिनिस्टर एप्रेंटीस येवजण जी आसा तातूंतल्यान तांकां काम मेळिल्लें आसा आनी ती बऱ्या पद्धतीन कशी चल्ल्या हेजोय उल्लेख तेजे भितर जाल्लो आसा. PM विश्वकर्मा येवजण जी आसा तेजे सकयल गोंयच्या एकूण सादारणपणान 33,000च्या वयर लोकांनी रजिस्ट्रेशन केलां आनी हातूंतल्यान जो सामान्य मनीस आसा त्या सामान्य मनशा खातीर ह्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टरान जी येवजण राबयली तातूंतल्यान गोंयच्या 33,000 लोकांनी रजिस्ट्रेशन केलां. तेंचे स्कील डेव्हलपमेंटाच्या संदर्भांतले क्लासीसूय चालू जाल्ले आसात. सो हेच्या संबंदांतले सरकाराचे कशा पद्धतीन काम फुडें वता हेच्या संबंदांतलो उल्लेख जो आसा हो गव्हर्नरान आपल्या स्पिचीन केल्लो आसा. गोंयान आमकां खबर आसा की गोंयचो शेतकार जो आसा हो शेतकार चडसो भात रोवपी काजींनी काम करपी काजी आशिल्लो अशा पद्धतीचो आनी ह्या भाता खातीर 20 रुपया अश्योर्ड प्रायस जो आसा तो आसा. काजू खातीर 150 वयल्यान 150 रुपया पर्यंत वेल्लो काजूचो प्रायस आसा. नाल्ला खातीर 12 रुपया वयल्यान 15 रुपया पर्यंत सरकारान केला आनी अशा पद्धतीन गोंयच्या शेतकऱ्याक सुद्दां सरकार कसो मदत करपाक सोदता हे आपल्या कामांतल्यान सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा आनी हेची तुस्त एका अर्थान ह्या भाशणाच्या निमतान गव्हर्नरान केल्ली आसा. ह्या हातून दुधकार जो आमचो आसा हो गांवांतलो जो दुधकार आसा त्या दुधकाराक सादारणपणान 24 कोटी रुपया हे जे तेंचे खातीर इन्सेंटिव्ह जो आसा ते इन्सेंटिव्हाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे सरकारान पावयल्लो आसा आनी गांवांतल्या शेतकऱ्या खातीर हो इन्सेंटिव्ह जो आसा ताचो खूब व्हडलो प्रमाण म्हणजे सांगें केपें काणकोण म्हणा किंवा ह्या सगळ्या वाठारांतले जे शेतकार आसात तेंचे खातीर ह्यो सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसात ताचो खूब व्हडलो उपयोग ह्या निमतान जाल्लो आसा हे आमी सगळे जाण पळयतात. एज्युकेशन सेक्टरा भितर आसत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा भितर आसत सरकारान जें काम केलां हें काम वेगवेगळ्या मळाच्या माध्यमांतल्यान करणे केल्लें आसा आनी तेजे खातीर जो मोठ्या प्रमाणाचेर इन्व्हेस्टमेंट सरकारान तर केलाच पूण त्याच बरोबर ताचो जो आउटपूट जो आसा हो आउटपूट सरकारान दाखोवन दिल्लो आसा आनी म्हणून काल जो गव्हर्नराचो एड्रेस जालो त्या गव्हर्नराच्या एड्रेसा भितर गव्हर्नरान ह्या सगळ्या गजालींची सरकारान आपलो सरकार कशा बऱ्या पद्धतीन काम करता हेच्या संबंदांतलो उल्लेख केल्लो आसा. आयज मिड डे मिलाच्या माध्यमांतल्यान सादारणपणान 1,63,123 भुरगे जे आसात ते मिड डे मिलाच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे ताचो आयज बेनिफीट घेतात आनी ताचो उल्लेख गव्हर्नराच्या ह्या उलोवपा भितर पयर जाल्लो आमी काल जाल्लो गव्हर्नरान केल्लो आसा आनी तातूंतल्यान खरें म्हणजे गोंयचें सरकार कशें काम करता हे सगळ्याचो उल्लेख केल्लो आसा. एक्सपोर्ट हब आसत नवो जुवारी पूल आसत आनी त्याच प्रमाणान सरकारान ज्या पद्धतीन स्मार्ट मिटरिंग वर्कसाच्या संदर्भांतलें काम आसा ते सगळे वेगवेगळे माध्यमां आसात जी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा कडेन जोडिल्लीं आसात ही सरकारान जी करतात तेच्या संबंदांतलो गव्हर्नरान उल्लेख जो आसा तो आपल्या सगळ्या भाशणा भितर ह्या सगळ्या गजालींचो केल्लो आसा. आनी म्हणून आमी जर पळयत जाल्यार ओवरऑल फाटल्या वर्सभरा भितर जें काम ह्या सरकारान गोंया भितर केल्लें आसा त्या कामाचो एक आलेख गव्हर्नराच्या उलोवपांतल्यान खरें म्हणजे काल आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडलो आनी गोंयच्या लोकांक ज्या पद्धतीन एक प्रतिसाद 2022 गोंयच्या सरकाराक दिलो
आणि ज्या पद्धतीन भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयलो त्या सरकारान फाटल्या 2 वर्सां भितर जे काम केलें तातूंतलो ते काम जे आसा ते पळयत जाल्यार एका अर्थान गोंयच्या सामान्य गांवां पासून ते आमी शहरा पर्यंत आसात जाल्यार पेडणे सावन आसत ते काणकोणच्या पोता पर्यंत आसत सगळ्या कडांनी एक डेव्हलपमेंट मळाचेर आसतले सामान्य इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसतले सामान्य मनशाचे उदरगतीचे आसतले स्टुडंट आसतले शेतकार आसतले हे सगळे मळाचेर हो सरकारचें काम करता तेज्या संबंधान तो उल्लेख जो आसा तो प्रायम ह्या गव्हर्नराच्या हातूंतल्यान हो तेजो जाल्लो आसा आनी म्हणून गव्हर्नरान ज्या पद्दतीन सरकाराच्या कामाचो आढावो घेतला आनी सरकार जें बरें काम करता तेका लागून तेका जी सरकारची मांडणी दिल्ली आसा तेका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमी गव्हर्नराचे सुद्दां आभारी आसात गव्हर्नरान एक बऱ्या पद्दतीन सरकाराच्या कामाचो आलेख जो आसा तो घेतलो आनी तो ह्या विधानसभेच्या निमतान त्यांनी सगळ्यांच्या मुखार दवरलेलो आसा आयज चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हाज्या फुडारपणा सकयल जो सरकार काम करता त्या कामाचो एका अर्थान एक बरो नियाळ ह्या गव्हर्नराच्या एड्रेसांतल्यान आयिल्लो आसा आनी एक गोंयच्या डेव्हलपमेंटाच्या नदरेंतल्यान जी कामां चालू आसा ते सगळ्या लोकांच्या मुखार आयिल्ली आसात म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमी त्यांची गव्हर्नराचो जो आसा ते आभार मानतात आनी तेंचे त्या निमतान अभिनंदनूय करता हांव आमच्या अध्यक्षाक विनंती करता की त्यांनी आपले उलोवप करचें हे 6 फेब्रुवारीक गोंयांत येतात आनी गोंयांत तांच्यो 2 कार्यक्रम आसा एक कार्यक्रम जो आसा तो ONGC हांगासर एनर्जी वीक तेचें कॉन्फरन्स आसा तेचें उद्घाटन ते करतले आनी तेच्या नंतर मडगांव बस स्टँडाचेर ते वेगवेगळी इनॅग्युरेशन आनी फावंडेशन स्टोन जी आसा ती वर्च्युअली घालपाचे आसात तातूंत आमी म्हणिल्लें आसा की विकसीत भारत विकसीत गोवा हे त्या सभेचें नांव आसतलें आनी तातूंतल्यान वर्च्युअल इनॅग्युरेशनां जी आसा ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स वेस्ट मॅनेजमेंट फॅसिलिटी प्लांट कुडचडे NIT कुंकळी अशे 3 वेगवेगळे प्रकल्पाचें ते उद्घाटन करतले वर्च्युअली आनी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट एट शेळपे सालावली डॅमाचेर आनी पॅसेंजर रोपवे कांपाल पणजी टू रेस मानूस सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी अशा दोन कामांचे ते फावंडेशन स्टोन घालपाचें आसा वर्च्युअली आनी हें जातकच सबंद कार्यकर्त्यांक आमी गोंयकार लकी आसात 22 जानेवारी रामलल्लाची प्रतिश्ठापना जातकच गोंया भितर ते पयल्या वेळारूच जातात आनी तांचे आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन लाभतलें दनपारच्या 1 वराचेर सगळे जाण हांगा उपस्थित जातले आनी मोठ्या संख्येन हांगा सगळी वेवस्था मंडप घालपाचें काम पेंडॉल घालपाचें काम चालू आसा आनी त्यामुळे गोंयभरले सगळे कार्यकर्ते आसात वेलविशर आसात वेगवेगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसात हे सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात ह्या सभेक उपस्थित आसतले आमकां सगळ्यांक तेंचें मार्गदर्शनूय लाभतलें सद्या आमकां खबर आसा की पार्लिमेंट सेशन चालू आसा असेंब्ली सेशन चालू आसा आनी त्यामुळे हे शेवटचें पार्लिमेंट सेशन तेच्या नंतर निवडणुकीक आमकां सगळ्यांक वचपाचें आसा आनी हो एक बरो वेळ आसा की ज्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमकां तेंचे कडेन तेंचें भाशण जें आसा तें आमकां आयकपाक मेळटा हांव सगळ्यांक तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक अपील करपाक सोदतां की सगळ्यांनी आपापल्या हातूंतल्यान ह्या कार्यक्रमाक येवचें कारण वेळ दनपारचो 1 वर एका तशें म्हणिल्लें आसा आनी त्यामुळे सगळ्यांनीच तांच्या मार्गदर्शनाचो लाभ घेवचो आनी म्हणून आज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या गोंयभरल्या कार्यकर्त्यांक अपील करता सगळ्या लाभार्थ्यांक अपील करता की तांच्यांनी ह्या सभेक आपली उपस्थिती लावची. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.